Speculation of possible rebellion has surfaced in the South Goa Zilla Panchayat camp after BJP chairperson candidate Siddharth Kaunse Desai secured 16 votes, one more than combined strength of BJP, MGP and independent members, which stands at 15. The unexpected extra vote has triggered question over the cross-voting, with political circle abuzz over which ZP member from the opposition, Congress, GFP or AAP may have been rebelled and voted in favor of the BJP candidate. भारतीय जनता पक्षाचे आमचे अध्यक्ष श्री दामू नाईक, आमचे सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत, भारतीय जनता पक्षाचे सगळे पदाधिकारी आणि भारतीय जनता पक्षाचे आमचे सगळे कार्यकर्ते, आमच्यो तिन्ही पंचायत, आमचे आमदार निलेश बाब काब्राल, आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे अध्यक्ष मनोज बाब, पंचायतीचे सगळे मेंबर, सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. पयलीं म्हणल्यार कित्याक आमच्या पक्षान म्हाका दुसरी खेपे तिकेट दिली आनीक उपाध्यक्ष केलो आनी आज अध्यक्षाचे पदाचेर बसयलो. आयज सगळे आमचे भारतीय जनता पक्षाचे केल्ले काम आनी आमी आज कार्यकर्त्यांनी केल्ले कामाच्या बळाचेर आमी म्हाका दिसता आयज हांगा म्हणल्यार पावल्ले आसात. हांव भारतीय जनता पक्षाक खऱ्यांनी देव बरें करूं म्हणटा. आनीक आमचे जे फुडले प्रायोरिटी आसतली ती आमची कितलीशीच आमचे मेंबर्स आसा, आता 25 मेंबर्स आसा, त्यांची आज पयली मिटींग जातली. आमची मिटींगेक आमचे न्यू प्रपोजल त्यांचे कशें आसा, आज कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज आमी सगळे भोंवले. कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज आमी सगळ्यांनी कितलीशीच कामां भोंवता आसतना सुद्दां लोकांनी कितें प्रायोरिटी दिल्ली आसा, खंयची कामां सांगिल्ली आसा त्या प्रमाणे आमी तेंचे मेंबराचे सगळ्याचे कन्सिडर करून आमी तेचे फुडें वतले.